आनी कितें समज तुमकां दिसलें की हय ही गजाल जाय पूण आतां जशें पळय म्हाका एक सामको सगळ्यांत चड तुमकां सांगता इवन आतां सरपंचाक सांगता आनी पंच मेंबराक सांगता क्लीन दवरपाचें काम पयलीं करा. कचऱ्याची विलेवाट म्हणटा ती सामकी योग्य पद्दतीन लाया सामकी सांगता. आनी भितर तुमी गेले उपरांत थंय कोणी कितें उडयलें बिडयलें अशें करूं नाका. हांवें सजेस्ट केलां कारपणाक आमच्या RFOक सजेस्ट केलां कितें की लोक कितें व्हरपाकच जाय खावपा येवपा पूण मागीर कितें करा ते पिशवी समज जर थंय जर समज सगळें तितून घालून जर दवरली बांदून दवरली जाय ती जाल्यार ती मागीर येता आसतना हाडपाक जाता. आमचो कचरो आमीच करताले लक्षांत धरा. आनी हें सामकें चड म्हाका स्ट्रिक्टली तें आसा आनी भितर थंय फॉरेस्टा हितून वायल्ड लायफ वार्डाक म्हणजे हितून वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर हे कचरो पळय घालता पळय न्ही तो सद्या सगळ्याची थंय पडो जायना तेची काळजी आमी घेवपा जाय. तशें हांगाय न्ही ह्या पद्दतीन तुमी जर थंय केलें जायत तुमकां सक्सेस 100% मेळटलो. आनी हें सगळें करता आसतना सांगता हांव सरकार म्हणून कितें जें पळय जाय न्ही तुमकां तें सगळें मेळटलें लक्षांत दवरात. आनी जो कोण पळय येता पळय मनीस न्ही तो पयशे मोडपा येता कितें तो पयशे मोडपा येता तो पयशे मोडपा येता तेन्ना आमकां हाय एंड ट्युरिस्टच जाय. आनी जर तो पयशे मोडपा येता तो बरो ट्युरिस्ट येयलो जायत जाल्यार तुमकांय 4 पयशे मेळटले दुकानकारांकय कितें मेळटलें. ट्युरिस्टाक कमी कर म्हणून बोवाळ मारपाची गरज ना. ट्युरिस्ट पयशे मोडपाक येता कळ्ळें न्हू. तो करता आसतना कितें आपूण तें बेकायदेशीर गजाली कसल्यो करपा नाका. आनी शक्यतो कशें आसा की तुमी सगळे जमले आहात आमी काल करपाक केलें स्टार्ट म्हणून काल सुद्दां तें कशें आसलेलें की ऑरेंज अलर्ट आसलेलें पूण मागीर लेट तें येलो अलर्ट जालें डिक्लेअर केलें मागीर आज ठरयलें तें आनी बरे भशेन तें चालू करा. परत एकदां सगळ्यांक तुमकां हांव एकूच विनंती करता की एका कडेन एकमेकाक हेल्प करून बरें रिलेशन दवरून आनी बरो स्वभाव दवरून इमेज आमची कुळेकाराची आसा ती तुमची कशी ट्रॅकराची वयतली बरे भशेन ज्यो गायड आसा तेंची तें राखून सगळ्यांनी हें आमी चलोवया इतलें तुमचे कडेन लागता सगळ्यांक.